प्रोग्राम जर तर करपाक जाय जाल्यार आमी सजेशन्स घेतले. आमचे नॉमिनेशन जातले अक्रॉस गोवा. नॉमिनेट करपा लागून आमी फॉर्म्स आउट करपाचे आसा. प्रत्येक कॅटेगरीन जे आसा पळय ते नॉमिनेशन्स वतले. आमचे 3 कॅटेगरीज जे जावन आसात. हे कॅटेगरीज आमचो संजय बाब तुमकां इंट्रोड्यूस करतलो. हे कॅटेगरीज हो राखणदार अवॉर्ड्स. हो राखणदार अवॉर्ड्स जो आसा हो बेसिकली प्रत्येक मनशाच्या घरात जे आयज आमच्या वांगडा आसा पूण तांकां सुद्दां फेलिसिटेट करपा लागून हो राखणदार अवॉर्ड्स आसा. आनी जे मनीस आयज लढून सॅक्रिफायस जाले ते आयज आमच्या मुखार ना. तांच्या फॅमिलीकूय आमी आपोवन रेकॉग्निशन्स दितले. अशे गोंयचे कॉर्नर जे लोक आसात जे करंटली फायट करतात तांकां आमी फेलिसिटेशन तांचे रिकॉग्निशन आमी फेलिसिटेट करतले. आमचो वेन्यू जो आसा तो आमी बिग बी हॉल बँक्वेट हॉल खंडोळा मार्सेल सावयवेऱ्या रोड गोवा. मार्सेलान वता ते सायडीच्यान आमकां हो हॉल आसा आनी ह्या हॉलान आमचो इव्हेंट जातलो. इव्हेंटाचो टायमींग 9 to 4 PM हो इव्हेंट कंटिन्युअसली जातलो. आमी अप्रॉक्सिमेटली अराउंड 100 अवॉर्ड्स रेकॉग्निशन अवॉर्ड्स जे आहा पळय इन्क्लुडिंग ऑल द कॅटेगरीज हे आमी दितले बेस्ड ऑन द रिकमेंडेशन फ्रॉम द पीपल ऑफ गोवा. सो गोंयच्या सगळ्या लोकांक हांव मागतां जेन्ना ही फॉर्म्स सर्क्युलेट जातली ते फॉर्म्स तुमी भरून नॉमिनेशन फॉर्म्स भरून तुमी प्रत्येक जाणांनी आमकां रिप्लाय दिवचो. सोशल मिडियाचेर आमचे कॅम्पेन्स आमी करपाचे आसा. सिन्स दीस इव्हेंट इज क्राउड फंडेड म्हणल्यार लोकांनी घडयल्लो इव्हेंट थ्रू पिपल्स कॉन्ट्रिब्युशन. सो हे आमी लोकांनी घडयल्लो इव्हेंट लोकां कडल्यान कॉन्ट्रिब्युशन्स येतले. आमी आमचे सोशल मिडियाचेर जे आमचे QR कोड्स आसा तोवूय सर्क्युलेट करतले. प्लस वेल विशर्स जे आसा जांकां स्वताचे हितून कोणूय स्टेज ऑर हॉल ऑर एनी कायंड ऑफ फूड हें जे कोण करपाक सोदता इंडिव्हिज्युअली तांच्यांनी आमकां अवश्य कॉल करचें. वी वील टेक देअर स्मॉल टोकन ऑफ कॉन्ट्रिब्युशन फ्रॉम देम ऑल्सो. आमी हो प्रोग्राम जो आसा हो वेल इन एडवान्स 1 म्हयनो पयलीं आमी हो अनाउन्स करता. कित्याक आमकां हो प्रोग्राम आसतना दुसरे आनी खंयचे प्रोग्राम्स हातून ओवरलॅप जावचे न्ही आनी हो प्रोग्राम बरे भशेन सगळ्यांचे पार्टिसिपेशन आसचें ताका लागून आमी वेल इन एडवान्स 1 म्हयनो पयलीं आमी हो अनाउन्स करता. ह्या हितून आमकां वेगळे वेगळे कॅटेगरीज जे ग्रासरूट लॉयर्स एक्टिविस्ट यूथ लिडर्स डिजिटल अवेरनेस क्रिएटर्स NGOs हे डिफरंट जे आनी पिपल्स मुवमेंट मार्टर्स ह्या कॅटेगरीन जे लोक आसात तांच्यांनी आमकां प्लीज रिक्वेस्ट करता तांच्यांनी नॉमिनेशन्स भरून तांच्यांनी नॉमिनेशन फॉर्म्स आयदर WhatsApp थ्रू करचे. आमचे ऑनलायनूय वेबसायट जी आसा पळय ती आमची शेअर जातली व्हेरी सून. सो रिक्वेस्टिंग एवरीवन आनी हे सजेशन्स आनी रिकमेंडेशन करतना डिटेल्स घालप हे खूब इम्पॉर्टंट आसा बिकॉज वी आर गोइंग टू गिव द सर्टिफिकेशन्स. सो हे सर्टिफिकेशन दिता आसतना करेक्ट नांव येवप खूब गरजेचें आसा. सो तिसरी गजाल म्हणटा ती आमी हे जर करतले जाल्यार आमकां व्हॉलेंटियरांची अक्रॉस गोवा कोण व्हॉलेंटियरींग करूंक सोदता स्वता जावन जाल्यार अवश्य तांच्यांनी आमकां कॉल करचें बिकॉज दीस इज द पॅन गोवा अवॉर्ड सेरेमनी आनी हे आमी ना इव्हेंट एजन्सीक दितले आमी स्वता जावन गोंयचे राखणदार टीम आसा प्लस वी वील टेक सपोर्ट ऑफ डिफरंट NGOs अँड वी आर गोइंग टू मेक दीस थिंग पॉसिबल. सो सगळ्या मिडिया भावांक हांव इतलेंच मागतां तुमी आमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट केल्लो आसा. गोंयच्या हिताक लागून जेन्ना उबे रावतात एक बारीक मनीस सुद्दां त्या मनशाक सपोर्ट करपा लागून तुमी उबे रावले आसात. गांवांनी प्रोटेस्ट करता तेन्ना एका कॉर्नरा वयल्यान दुसऱ्या कॉर्नरा कडेन वता तुमी आनी तेन्ना तुमी कवरेज दिता आनी तेकाच लागून आमकां तेंचे कडेन तांकां सपोर्ट करपा लागून आमकां वचपाक लागून ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. त्याच भशेन हे जे काम करतात खरे राखणदाराचें काम करतात ते तुमचे एक पाठिंबो आसा तुमच्या मिडियाचो पाठिंबो आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळे मिडिया चॅनल्स आनी हितून ह्या इव्हेंटाक सक्सेस करपा खातीर आमकां तुमचो आदार लागतलो आमकां प्रमोशन्साचो आदार लागतलो कित्याक तुमच्याच मिडियमांतल्यान आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. सो हांव फुडें आमचो
प्रसाद बाब ताका म्हणटा तांचे दोन उतर तांणी मुखार दवरचे. तुमकां सगल्यांक नमस्कार. मागीर म्हाजो येवकार प्रेस बांधवांक चड करून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ल्हानशें आमी एनावन्स केलें फक्त एक 2-3 वरां पयलीं आनी येदी मोदी संख्येन तुमी येयले म्हणून खरेंच तुमचे आभार मानता. देव बरें करूं तुमकां. 2020 ह्या वर्सा गोंयचे राखणदार हो एक पॉलिटिकल अँड सोशल मुवमेंट स्टार्ट जालो आनी रामान सांगला ते भाशेन ह्या सोशलिस्ट म्हणजे लोक सोशल लोक जेणे कोणें बरें मागपी गोंयचे आसा पळय तेंच्यांनी एक आव्हान केल्लें जावं एक निश्चय घेतलो की गोंया खातीर जे कोण झगडटात, गोंया खातीर जे कोण आपलो टायम दिता, वेळ दिता, बळ दिता, आपलो खरेंच आपलें सगळेंच कितें गोंया खातीर पळय सॅक्रिफायस करतात तांचें रेकग्निशन करपाक. आनी खरेंच आयज अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक विलेजीन, प्रत्येक सिटीन एक ना एक प्रॉब्लम येत आसा आनी त्या प्रॉब्लमाक धाडस दिवपाक, त्या इश्यूक धाडस दिवपाक कोण ना कोण फुडें सरता. पूण अशें आमी पळयलां की ते इश्यू तो काबार जातकूच सगळे विसरतात आनी अशें जाता की जे कोण गोंया खातीर झगडटा, जेंकां कोणाक गोंयाचो प्रेम आसा, जे कोण राखूंक सोदता, जे गोंयच्यो जमनी गोंयच्या लोकांक जावं सादेपणान वचून पळयशी जाल्यार मनीसपण सांबाळपाक कोण सोदता, कम्युनिटी सांबाळपाक सोदता, सगळे एकठांय हाडपाक सोदता आनी कम्युनिटीक जावं लोकांक इन्स्पायर करता पळय त्या मनशाक आमी सदांच विसरूंक मेळटा. तर टायम गेल्लो आसा पूण इट इज बेटर लेट दॅन नेवर. सांगता ते भाशेन 14 तारखेक जुनाचे बी हॉलांत आमी हो मोठो एक कार्यक्रम करूंक सोदता, जेन करून जे मनीस गोंया खातीर वावुरल्या, जे मनीस आजून पासून गोंया खातीर झगडल्या, आपलो जीव पासून थोड्यांनी बाबड्यांनी दिला पळय तांकां रेकग्निशन म्हणजे तांकां वालोर दिवपाक, तांकां एक एप्रिसिएशन करपाक, कित्याक तेणें जें पळय आपलें कंट्रिब्युशन केलां, लोकांक एकठांय केल्या तें आजून कोणेंच करूंक ना. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली केलां म्हणटा तें प्रेसान. हांकां रेकग्निशन करपाक आमकां खुबसो हेल्प लागतलो. रामान सांगला ते भाशेन आमी मिडियाचेरूय फॉलो करतले. आमी अशें कितें आसता की थोड्या गांवांनी बाबडे थोडे असलो इनिशिएटीव घेतात ते आपूण चडशे फाटींच रावतात आनी अशें कोण आसा गांवांच्या कोणी लोकांनी जर आयडेंटिफाय केलें तांकां आनी आमकां सांगलें जाल्यार एकदम चड बरें जातलें. कित्याक सांग, तेंचें बळ, तेंची सहानुभूती फुडें काडपाक, तांकां एप्रिसिएशन दिवपाक आमकां बरें पडटलें. त्या खातीर सगळ्या लोकां कडेन जरी तुमचे कडेन फॉर्म आमी गुगल फॉर्म्स करतले, मॅन्युअल फॉर्म्स करतले, सोशल मिडियाचेर एडवर्टिजमेंट करतले, पूण तरी आसतना खंय कोण चुकत जाल्यार अवश्य तुमी आमकां एप्रोच करा. त्या मनशाची नांवां घेवन आनी तांचें कार्य तेजे वयल्यान आमी तांकां एप्रिसिएशन, एक रेकग्निशन दिवपाक ल्हानशें फूल डे इव्हेंट आसतलो. आनी एज प्रेस, as we call it, the fourth pillar of our constitution, you all have तुमी एक इतलें बरें कार्य केल्लें आसा आजून पासून मेन स्ट्रीम मिडियान जावं सोशल मिडिया जावं मिडिया, जेन्ना तुमी आमकां पळय सहानुभूती दिल्ली आसा, तुमी आमचें कवरेज केल्लें आसा, तुमच्या दरम्यान आमी आख्या संवसाराक पावतात. तरी तुमचो चड कार्य आसतलो. त्या खातीर म्हाका तुमचे कडेन स्पेशली 14 तारीख जुनाची तुमी विसरूंक शकना आनी रिजर्व करून तुमी प्लीज दवरात, कित्याक आमकां चडांत चड गरज तुमची पडटली. आनी हो अनाउन्समेंट आमी आदींच करता, कित्याक आमकां जाय सगळ्या गोंयांत एकठांय जातलें. हॉल बरें व्हडलें आसा, येवपाची कसलीच गरज ना. इट वील बी सर्व्ड विथ लंच एंड लायट ब्रेकफास्ट. सो लोकांनी फाटीं सरपाचें ना, कित्याक इट इज फॉर यू, फॉर गोवा, बाय गोवा एंड given by Goans. So every Goan should make it possible on 14th of June. Please reserve this day so that you all can make it for this function, because besides recognition there would be a lot of awareness also which happens. And unfortunately it is a very good day. The day as a blood donors, जे कोणी आपल्याक सॅक्रिफायस केला पळय तेजे खातीर
इट इज अ राईट डे फॉर आयडेंटिफाय देमसेल्फ. दुसरे म्हणजे रोखडीच 14 तारखेच्या 18 जून इज अ अवेअरनेस 18 जून आमचो रेव्होल्युशन डे आणि ह्या दिसा आमी एक बरें रेव्होल्युशन करपाक म्हणून चिंतलां. त्या खातीर लोकांचो सहकार्य घेवन आमी हे रेव्होल्युशनाक आमी विसरतात. हे एक नॉर्मल फंक्शन कशें करून सरकार पासून उलयता, बट वी वॉन्ट टू अंडरस्टँड दॅट रेव्होल्युशन डीड रियली हॅपन एंड वी वॉन्ट टू टेक दीस रेव्होल्युशन टू अ डिफरंट लेवल. दॅट्स वाय वी वॉन्ट टू मेक इट अ बिग सक्सेस. त्या खातीर 14 जून 18 जून 2 दीस तुमी रिजर्व करून दवरचे पडटले. तुमकां आनी एक फावट हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा आनी संजय बाबाक